आज सबंद जगांत क्रिस्ती भावा भयण क्रिस्ती वावरत्यांक एक खूब उंचा मोलाचो दीस. आज येजूच्या कश्टा मरणाचो शुक्रार. त्या शुक्राराक जेजून आपलेंच बलिदान केलें सगळे मनशा कुळा खातीर. आनी देखून आज व्हडी भक्तीपणी आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेली पवित्र सभा हो जेजूच्या कश्टा मरणाचो शुक्रार करता. ताका बरो शुक्रार म्हणटात, कित्याक मोगान आनी बापाची कुशीक राजी जावन जेजून कुशार आपलो प्राण सोडलो आनी सगळ्या पाक्याचें बक्षणें बापाक फारीक केलें. आज कुशालकायेन आमची काळजां संतोशतात, देवाक दिन वाचतात आनी हो समारंभ करतात जेजूच्या कश्टा मरणाचो शुक्रार. ताणें बारिल्लें रगत आनी ताणें केल्लें आप बलिदान आमकां सगळ्यांक एक पर्जा करता, सगळ्यांचो एकचार करता. कसलोच भेदभाव नासतना आमी सगळीं एकामेकाची भाव भयणां सांगाताक हात घालून फुडें वता यात्रेकारां कशी सर्गाची वाट चलता. तेन्ना आज किरितुलो भरवंशान फुडली वाट चलतना आमची श्रिश्ती सांबाळुया, आमचो एकचार वाडोवया आनी कसलेय आमी धर्माची जावं आमी सगळीं एकामेकाची भाव भयणां एकाच देवाची भुरगीं कशी जिवंक प्रयत्न करुया. होच निरोप आज हो निमाणो शुक्रार जेजूच्या कश्टा मरणाचो शुक्रार आमकां दिता. तो संदेश घेवन खुशाल काळजान आयचो समारंभ आमी करुया. समस्तांक देव बरें करूं.